हे गाइज वेलकम बैक गाइज यांचं आता सकाळी दाखयलोले न्ही तांदूळ भिजयले उत्तपा डोसा करपाक आतां ते भिजवले सकाळी भिजोवंक गायन गेलो न्ही कामासा वयतना आतां हांव इंतू मिक्सरा हांटिता हांचे हिंगा आनी फॉर्मेंटेशनचे डब्यांक गायन दवरतले रातभर बंद करून मागीर थिंगा फॉर्मेंट जातले तो गायज आतां हें सगळें पीठ हांटून मागीर तुमकां दाखयता मिक्सरा हांटिता आनी मागीर तितून गायन हांव ताका फॉर्मेंटेशना दवरता आनी मागीर दाखयता तुमकां स्टे ट्यून गायज. सो गाइज हेंचें हांवें आतां हें डोसा बॅटर न्ही हांटिलां ओके आतां हें हांटिल न्ही आतां हें हांटून आतां हें रातभर अशें दवरतलें फॉर्मेंटेशन मागीर सकाळीं जालें म्हणटकीर तुमकां दाखयता अशें करून फॉर्मेंट जायन न्ही वयर येतलें सामकें गरमी रोखडें फॉर्मेंट जाता आतां पावस आहा न्हू आनी थंड वारें आहा म्हणटा बेगीन जायना हांवें जिते कोथमिरी हाडल्याच्यो आयज बरी कोथमीर मेळ्ळी म्हाका आनी आतां हांव ते डोसा चटणी करता हितून आतां खोबरो घायला नाल्ल घायला ओके ओद अळेश नाल्ल घायला तूं ग्रीन चिली घायले लसूण घायला साकर मीठ जीर इल्लेशें घायला आनी आमसाण ओके गायज आतां हांव हेका मिक्सरा हांटिता आनी मागीर तुमकां ती चटणी दाखयता आनी हाल फॉर्मेंट जालें म्हणटा दाखयता आनी व्हिडिओ मागीर एंड करता ओके गायज. तो तुमकां केशें लागोलें मुगे हें सगलें प्रोसिजर तुमकां केशें लागोता मुगे रांदपा स्टायल या मुगे कामां वयता घरां तूं काम करता तुमकां केशें लागोता गायज तुमकां बरें लागत जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करे मुगे चॅनला गायज. आतां हांव ट्राय करता मुगे भाशेन कितें जाता तें हांव कितें करता मुगे डेलीचें एशें कोन्न सो गायज तुमकां केशें लागोता तुमकां लायक जालें जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय ओके. आनी हेंचोय आतां ही कोथमिरी साफ करूं जाय आतां जेवपाकूय जाय आतां कितू धा जावपा येयली रातीचें आतां कामां आसा येयन हांव सगल्यांचोय नांवान बी हें सगलीं काम आतां पीठ वांटिलां आतां चटणी वांटिता ही कोथमीर साफ करता मागीर जेयतलें खूब लेट जाता गायज आयज काल बसूं मेळना कितें करया चल हांव मागीर मेळटा तुमकां ओके स्टे ट्यून गायज. सो गायज वेलकम बॅक हेंचो मुगे आतां ग्रीन चटणी रेडी जाली ओके ही डोसा आनी हें उत्तपा वारबो खावपाची ओके ही ग्रीन चटणी आहा हांवें तुमकां दाखयलां ग्रीन हें कोथमीर घायल जिते कोथमीर घायल्या जीर घायला सगळ्यान पयलीं सोय घायल्या मागीर लसूण घायल्या प्याव घायला जीर घायला साकर मीठ ग्रीन चिली घायले कोथमीर घायल जितेली आनी आमसाणी घायली गायज आनी हांटून आतां ही चटणी रेडी जाली आनी हेंचो हिंगा ते डोसा उत्तपा बॅटर आतां फॉर्मेंटींग करपा दवरला सकाळीं म्हळ्यार ते फॉर्मेंट वयर फुगोन वयर येतलें कळ्ळें न्ही म्हळ्यार मागीर आतां ही चटणी रेडी जाल्या आतां हांव हेका फ्रिजीन दवरता अशें धांकोण लायन ओके गायज आनी मागीर हाल तुमकां तें फॉर्मेंट जालें म्हणटरीर दाखयता सो स्टे ट्यून टुमॉरो आय विल एंड दीस व्हिडिओ ओके गायज. मॉर्निंग हे गायज गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक गायज आतां सकाळीं 5 जाल्यां आतां उठलो म्हाका डॉक्टरागेर वचून हें दोळ्यांच्या तो आतां हांव तुमकां दाखयता हेंचें तें पीठ फॉर्मेंट हेंचें हांवें रात दाखयचें फॉर्मेंट जायन केशें करून वयर येयलें तें हांवें तुमकां सांगोना ह्या भाशेन वयर येतलें आनी मागीर तें जालें डोसा करपा बॅटर चोय कितू आहलो तें ओद आहलो चोय फॉर्मेंट जायन सारकें वयर येयलें तो ह्या भाशेन फॉर्मेंट जावपा जाय गायज ओके. ह्या भाशेन फॉर्मेंट जाल्यार बरें डोसा आनी उत्तपा जाताय फ्लॉपी जाताय ओके. सो तो गायज आतां न्ही आतां जस्ट उठोलो हांव आजून हांवें चेंजूय केलें ना आतां हांव चेंज करूं वयतना आनी न्हेसोन मागीर हांव डॉक्टरागेर वयता प्रेयर बी कोन्न तो गायज तुमकां केशें लागोलें म्हगेलें हेंचो तुमकां क्वॉन्टिटी रेशियो सगळी दाखयलो आहा कितें करून करपा तुमी करया ह्या भाशेन आनी तुमी आपणाची फॅमिली बारबूर ह्या भाशेन कोन्न हायाय ओके गायज. तो आतां हांव कितें करता आतां हांव रेडी जाता ओके आतां हांव जस्ट उठोन बेडा वयलें येयलां कित्याक हें इम्पोर्टंट आहा हें चड वगत दवरल्यार मागीर आंबट जातलें न्ही आतां हेका फ्रिजीन घालूंक जाय गायज. आतां हें कितें करता जाणा हें फ्रिजीन दवरता ओके आनी आतां हांव वयता आनी हें ब्लॉग हिंगा एंड करता. तुमकां केशें लागोलें तें लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय आनी कमेंटान सांगाय ओके गायज. Till then, see you. Stay safe, stay healthy, guys. Okay, bye, guys. Take care. Bye. Hey, guys. Good morning. Welcome back, guys. आयज सॅटर्डे आहा आनी आयज न्ही हांव हेंचोय कितें करता तेंचोय हांवें तुमकां डोसा पीठ दाखयलें न्ही हेंचोय डोसा करता कळ्ळें न्हू. आतां हांवें तें डोसा पीठ करता हांवें तुमकां पयलीं व्लॉगान दाखयलो हांचोय ओके हेंचोय ह्या भाशेन आतां हें डोसाचोय काय बरें डोसा जाता चोयलें हांवें तुमकां रेशियोय दाखयलो तेजो ओके गायज.
तो आतां हांव हे डोसा करता आनी ब्रेकफास्ट करता हेंचो चटणीचोय दाखयलें तुमकां हें आतां हांव नाश्ता करून हांव मागीर आतां दोळ्या दोतरागे वयता हे सायडीन शितूय करून दवरता सांबार केलो आहा न्हू शितूय करता ओके आनी मागीर हांव दोतरागे कित्याक खूब वगत लागतलो येवपाक तेका लागून हांव रांदून वयता आनी तुमकां मागीर दाखयता ओके गायज स्टे ट्यून गायज टील देन